तुमी कित्याक लागून मारिया सपोर्ट करता? आमी भुरग्यांक चोयला, आमी केन्ना एक उलो मारला ताका, चल आमी कितें करपाक सोदताय गांवां, आमचे बारा यो तूं. तें खूंय येता, जावं कसलें काम आमचे बारा येता, या आमी भुरगे कितेंय कोणाचें बरें डोनेशन वयता तें येता. प्लस कसले कोविडा टायमार आमी चोयलें ताका, तें कितें करून वावुरलें, तें वावुरलें तेजे बारा आमच्या गांवच्या भुरग्यां बराबर की कोणाक घराक व्हरोन कितें दिवपा या कसलें एका कोविडा टायमार तें वावुरलें. आनी हांव जाणटे भाशेन तेकाय कोवीड जाल्लें, सो तरी पासून तेणें फोनाचेर सून कितें करून तें गांवचे पासत वावुरलें. आनी एक फोन म्हळ्यार सारकें सांगता म्हळ्यार आमची मामी तेंचे कडेन, आमगे बायलां कडेन केन्ना त्रास जाता खंय वचपाक, कितें डॉक्युमेंट्स काडपाक या कितें करपाक, एक फोन मारला तें सगलें घरा कोण पावयता. आनी म्हाका दिसता मुगलें न्हू जायते लोकांचें तेणें केलां. आनी आमचें सद्या एक म्हळ्यार मागणें ते कडेन अशें केलें तशें वावुरचें आनी कितेंय तर आनी बरें करूंक मेळटा जाल्यार तेणें गांवच्या लोकांक करून दिवचें सगलें. तुमी थर्ड टायम कॉन्टेस्ट करता वॉर्ड नंबर 3 शेल्डें पंचायत, तुमकां लोकांचो सपोर्ट कसो आसा हे फावटी? लोकांचो सपोर्ट बरो आहा. लोकां म्हणल्यार तुका कोणा सपोर्ट मेळटा चड? बायलां, युथा लोक? चड बायलांचो आनी युथाचोय आहा, सगळ्यांकूच ना म्हळ्यार सगळ्यांचो सपोर्ट आहा. कित्याक हांव परतून कॉन्टेस्ट करता तो, आनी तेणी बरें म्हाका हें दिलें जाल्यार परतून निवडून येयलें जाल्यार बरें काम आनीक फुडें व्हरतलें म्हूण भास दिता. दुसरें म्हणल्यार आतां हे फावटी तुज्या अगेन्स्ट 7 कॅन्डिडेट आसा. हें म्हाका दिसता फर्स्ट टायम शेल्डें पंचायत जाला. तूं तांकां कशी चॅलेंज दितलें आतां जे आसा मोस्टली तुका हरोवपाकच मुखार सरले आसा? हय, म्हाका तेणी सगल्या कडेन सगळे सरावंडींग टार्गेट केल्लेलें आहा, पूण हांव बी ना तेंगा. I will fight. आनी म्हाका दिसता म्हाजे गांवचो लोक म्हाजे बरोबर आहा, तेच पण हांव निवडून परतून येतालें म्हणून. तुम कितलेशे चान्सीस तुमकां दिसता, कितलेशे आसा? तशें हांव तुका सांगूंक शकना कितले चान्सीस आहा पळय ते, निवडून येतकूच कळटलें मागीर. हे पावटी तुमगे मॅनिफेस्टो कितें आसा निवडून येयले जाल्यार? मॅनिफेस्टो जायतो आहा, ती स्किमी लोकांक मेळपाच्यो आहा त्यो दिताले. प्लस आनी मुगे ड्रेनेजी बाकी तें मुगे हांवें घातलेलें आहा पळय पयलीं घेतलेल्यो आहा त्यो रेजोल्युशनां घेयलेलीं आहा हितून पंचायतीन, ती आजून पेंडींग आहा. लास्ट 2 years, 2.5 years आमकां कांय करपाक मेळोंक ना, पेंडमिकान उरले आमी आनी ते कामां आमची सगळीं पेंडींग उरलेलीं आहा. सो आतां फुडें हांव निवडून येयलें जाल्यार ती उरलेलीं कामां आहा ती सगळीं करून काडटलें. Subscribe Prudent social media channel and press bell icon for latest notifications.